बोट मारला ताजे आमकां नांव जाय तुका हिंग नांव जाय तें नांवूय आमकां जाय तें ताजे उत्तर ना सो ही गॉट नो प्रूफ ऑफ इवन द डिटेंशन सो गो बॅक मागीर आज सोडूंक जाय तांकां आमकां सोडपाचें आनी दवरूंकूच ना बसीन हाडल्या तशें ना रे हाडूंकूच ना तुका डिटेन केलं म्हाका सगळे भायर गोरवांक हाडून सोडटा आनी व्हरता आमी गोरवांक सगळ्यांची नावां बरोवन घेतलेली कॅन्सल केली सिलेक्टेड लोकांची घेतला प्रीती म्हण कोण प्रीती चव्हाण म्हणून कोण ते म्हणणार रिकॉर्ड ना रिकॉर्डार त्यांच्याकडे दे हॅव नॉट डिटेन अस टाइमपास रे व्यापार आपण ताणी एक मातशी काकीचो शो मारला राव म्हणटा राव म्हणटा राव म्हणून रावून कितें करता तुका जेवण करता कितें पार्टी करूया आमकां काय करना तुका कितें करता या आमी विजय बाब ज्या पद्धतीन पोलिसांनी तांकां आज मॅन हँडल केले लोकांक सगळे बहुजन समाजाचे लोक ते एक बायलेचे बॅरिकेडाक भरून नाकूट आयला आनी डॉक्टरान ताका एडवायस दिला नाकूट काडपाक पडटले म्हणून ह्या घटनेची जबाबदारी कोण घेता? पळय 80 वर्सां पयलीं जी परिस्थिती आशिल्ली तेन्ना लोहिया हांगा आयलो आनी क्रांतीक सुरवात केली तीच परिस्थिती गोंयांत आतां आसा सो गोंयचो आतां राजा जो आहा तो तोच सालाजारूच आहा बदल कांय ना हिस्ट्री इज रिपिटींग इटसेल्फ सो क्रांती करपाक गोंय पिकलां आनी हे जे कितें अन्याय आनी चड करून बहुजन समाजाचेर जाता ही सरकाराची दादागिरी ही आतां जिरोवपाकूच जाय आनी जिरयतले जर जाल्यार संघटीत जावन एक लढो फुडें व्हरूंकूच जाय आज तांकां जाल्लें आहा फाल्यां सगळ्यांक जातलें की विदावट रिजन लोकांक हाडून डिटेन करतले आतां तांचे कडेन प्रूफ ना ऑफ डिटेन्शन कोणाक हाडलें तें तांचे कडेन रिकॉर्ड ना कित्याक हाडलां तें तांकां खबर ना तांचें प्रिव्हेंटीव डिटेन्शन तें केन्ना येता जेन्ना एक इव्हेंट आसता तो इव्हेंट जाल्लो आसा सो आतां कित्या खातीर डिटेन करता आनी कोणाक करतात सो हें सगळें जर पळयलें जाल्यार अशें दिसता की तांकां डिटेन ते करूंकूच शकना आनी तांकां उगीच दवरलेले आहा सो उगीच जर दवरल्या जाल्यार आमी तांकां सोडपाचें चीफ मिनिस्टर कितें म्हणटा हां चीफ मिनिस्टर ना ना तो कितें म्हणटा ताका विचारलें आसतलें कोऑपरेट म्हळ्यार कितें विजय बाब हे कारापूर सर्वंटचे लोक 75वा दीस आज जो थंय गांवांक लोधा प्रोजेक्ट येता तो विध्वंसक प्रकल्प सगळे पर्यावरणाची हानी करून सगळे नष्ट करून जो प्रकल्प येता गोंयच्या हेचा व्हडलो प्रोजेक्ट मेगा प्रोजेक्ट हे आज 75वा दीस आज आझाद मैदानाचेर आयिल्ले ह्या प्रकल्पाच्या विरोधांत तांकां 150 मिटर पयसूच जो आझाद मैदान आसा ताजे पयस तांकां पोलिसांनी ज्या पद्दतीन हांगसर हाडले त्या कृतीचे तुमी कशें पळयता? हांव कंडेम करता हांव तेच म्हणटा की सालाजार 80 वर्सां पयलीं आनीक आतांचो मुखेलमंत्री आज हे एकूच आहा सो ते लोक विरोधी ते डिक्टेटोरियल तांची दादागिरी आनी खाकी कपड्याची ही दादागिरी ते आतां दाखयतात तांकां कारण ना इव्हेंट जर आसा तो इव्हेंट आमी उद्ध्वस्त करपा खातीर थंय वता अशें जर पुलीस रिजन घेता तर तो इव्हेंट जाल्लो आहा सो आतां हाडयता कित्याक लोकांची नांवां जाय म्हणटा कित्याक नांवां जाय कसलें नांव जॉइंट मामलेदार आशिल्ले पळय 100% will be with them and I have to warn the police that if they try to detain people like this people from all over Goa will come and detain the police here. We'll hold them hostage. Today the police are holding people hostage. People will hold the police hostage tomorrow. And you will be with them? Yes, and we will remove this police station. In any case, this police station appears to be illegal. It is a archival property. Can't be used for such purposes. ओके त्या टायमार डिटेन करताले पळय त्या टायमार एक जॉइंट मामलेदार आसले तांकां जेन्ना विचारले प्रेसान विचारले खंयच्या आधाराचेर तुमी डिटेन करता कितें प्रोसेस कितें लेटर आयला जाल्यार तेंच्या कडेन कांयच नासलें आनी जेन्ना विचारले तेन्ना ते गुगल करून दाखोवपाक लागले की हे पळय ही प्रोसेस आसा करून आनी मिडिया विचारूंक शकना अशें प्रिव्हेंटीव डिटेन्शन म्हणटा ताका एक प्रोसिजर आसता
प्रोसिजर कितें आसता की हो इव्हेंट जावपाचो आहा आनी हो इव्हेंट तुमी उद्ध्वस्त करपाक येता म्हणून आमी सेक्शन कितें 144 आतां ते चेंज जाला ते नवें सेक्शन BNSाचें लावन आनी ताजे खातीर आमी तुका भितर येवंक दिना हें तांचे करपाक तांकां कायदो अलावज देम पूण ताणें केल्लें दिसना हें एक जालें दुसरो तो इव्हेंट जो आहा जो गव्हर्मेंटाचो प्रोग्राम आशिल्लो तो ऑलरेडी जालो सो आतां कित्या खातीर तुमकां नांवां जाय तांची कसलीं नांवां आनी कितें करपाक नांवां ती अरे ते लोक एफेक्टेड बाय कारापूर तो लोदाचो प्रोजेक्ट ती कितें नांवां ती सगळ्या जगाक खबर आहा मरे तांची ती नांवां तुका कशी जाय पूण कसली दादागिरी तूं तांकां भिवयता आज उदक ना मरे थंय आनी आज कसले प्रोजेक्टांनी उलयतात तुमी गोंयची जनताच पयली आतां उदकाक पातीशेर जावन मरपाची आहा सो आनी आतां हांचे आमदार जे आहा पळय BJPचे जे कोण सत्र्यो दितात कापोती दितात ताचेर पावसूच पडना मरे हांच्यो सत्र्यो कापोती येवपी सगळ्यो पनवत जाल्ली आहा जॉईंट आनी सत्री दिली आनी पावस बंद जालो विजय बाब जॉईंट मामलेदार आसा जेन्ना पत्रकारांनी विचारले तेन्ना ती पत्रकारांक सेक्शन सांगता तुम्ही पत्रकार आपणाक क्वेश्चन करूंक शकना म्हणून ते सुद्धा गुगल हे जॉईंट मामलेदाराक आमी टार्गेट करतले पयले करुया ताका टार्गेट कित्याक हो जॉईंट मामलेदार म्हणटा तो तेन्नाचो फॉर्चुनात बिराद जो लोहिया कसो पिस्टल दाखयतालो तोच जालो ते प्रतीक ते इट इज बेसिकली अ सिंबल ऑफ डेस्पोटी म्हळ्यार दादागिरी ऑफ द स्टेट आता ठरयला कितें आता लोक ना म्हाका दिसता लोकांनी वचपाचें आनी आमी ताका बरी अरेंज करून व्हरपाचें आनी जर रावले जाल्यार आनी लोकांक हाडपाचें आनी हांगा पुलिसेक फोन करपाचें ज्या पद्दतीन पुलिसान तांकां हांगसर हाडले त्या कृतीचे तुम्ही निषेध करता 100% निषेध करता. ह्या कृती बद्दल पोलिसांचे जे अधिकारी कोण इन्वॉल्ड आहा तेंचेर कंप्लेन ताचेर फायल एक्शन जावपूच जाय आनी जे कोणाचे ते नाकूट काडला म्हणटा पळय दुखलून ताचें नांव आमकां कळपाक जाय न्ही तुमकां जर लोकांचें नांव जाय जाल्यार ताजें नांव कळपाक जाय मरे ताजेर आमी कंप्लेन घालतले नेक्स्ट थिंग इज विल फायल अ कंप्लेन ऑन देम सो ह्या कारापूर सर्वंटच्या लोकांक लोदा प्रोजेक्टा विरोधात आज 75 दीस जे झगडे मारतात त्यांचे फाटिंबा तुम्ही आसतले 100% आसतले आनी इश्यू सारको आहा कॅरिंग कॅपॅसिटीचो इश्यू आतां चड करून हो एल निनो जावन इवन परमिशनां जर सारकें आसा जाल्यार पसून हो इश्यू उरता कित्याक गोंयांत आनी आमच्याच स्थानीक मनशांक उदक पिवपाक आमी पातीशेट लावपाचें आनी भायल्यान खंयचे हाडटा